बेसाचे सुरवातेक गायन घेवया A14. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देव आमचो मोगाळ बापूय आनी होच मोगाळ बापूय आमचो मोग करता, आमकां बक्षिता आनीक आमकांय आपोवणें करता आमचेर चुकलोल्यांक मोगसूंक माप मेजी नासतना. असलीच कृपा आयच्या ह्या पवित्र मिसान आमकां सगळ्यांक मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसान आमी पवित्रपणी वांटो घेवचे खातीर पातकी म्हूण ओळखून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया. सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुज्या दर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेडये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मिसबिडयता माथ्यू दे सोजा हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी ह्या मिसा बलिदानान आमी मागता बेर्था कुलासो हिच्या आत्म्या पासत. तेच परी दुमियाना सोजा हे आमच्या भयणीच्या आत्म्या पासत आमी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या मिया आनी जियो फेर्नांडीस हांचे पासत आमी बापाक दिन वाचतना बरी भलायकी आमी मागता. जोखिना आंध्रात हे आमचे भयणीक तेच परी आमी उबारता. इनासियो गोमेस हाचो आत्मो आनी पियादाद आंध्रात हाचो आत्मो. हे वेळार उबारुया सगळी पोरजां जी कोविड-19 पिडेन वळवळटा. ह्याच जेजूची पेकोवणी, ह्याच उमळीक रोगतान सगळ्या पिडेस्तांक धुवून काडून मागुया. देवा आमच्या बापा, सर वस्तूच्या रचणारा आनी सांबाळणारा, आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजांत तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुजे सांगता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचो. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सवे आसतात. शुद्ध घेता ताचो सोर्बेस्पोर शुद्ध घेतलो, कित्याक ताच्यान पातकाचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बोगसोतली. एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार ताच्यान सोर्बेस्पोरा लागीं काकलूट कशी मागूंक जाय. आपणा सारके मनशाचे चुरचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकाचे बोगसोणे ताच्यान कशें मागूंक जाय. मासा रोगताचो जावन तो राग दवरून रावता, तर ताच्या पातकाचे बोगसोणे कोण ताका दितलो. निमाण्या वस्तूचो उगडास दवर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजान राग दवरूं नाका. भोववडत्या देवाच्या कोरानाचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचे उतर हे देवाचे उडकार. जबाब. सोर्बेस्पोर सगलोच कोण वाळलाय आनी मायेमो. आत्म्या म्हज्या सोर्बेस्पोराची वाखाणणी कर. सगल्या मोनान काळजान आनी शोकतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सोर्बेस्पोराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब. सोर्बेस्पोर सगलोच कोण वाळलाय आनी मायेमो. प्रितुमे परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भक्ती करतल्याताय ताचो मोग. उदेंत आनी वस्तू जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जबाब. सोर्बेस्पोर सगलोच कोण वाळलाय आनी मायेमो. दुसरें वाचप. बागयोन पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसा जाल्यार सोम्या पासत जियेता आनी मरून वेता जाल्यार सोम्या पासत मरता. म्हणटूच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो हेच पासत. म्हणगे मेल्ल्याचो आनी जिव्याचो सोमी जावचे खातीर. देवाचे उतर हे देवाचे उडकार. उद्गार. सोर्बेस्पोराक सोय सोय. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सोर्बेस्पोराक सोय. सोर्बेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पेद्रून जेजू सरशी येवन म्हळें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूचो? 7 पावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली.
7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. ते पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा पोरी सर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतूच 10,000 थालेंत रीण आसलोले एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकून आनी रीण फारीक करून ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हातापांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकूच काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बक्षिलें. हो चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलोलो. आपणा बरोबरचो एक चाकोर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकूच काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरूय तो आयकना जालो. पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका होणकोणीन घालो. हें घडलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलेंय ताणें आपल्या दोनयांक कोडीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या भावा भयणाक काळजान तान बक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या दिसा देवाची शिकवण आमकां बोगसण्याची. आनी जरी तर बोगसणेचेर आमी नियाळ करीत जाल्यार बोगसणें दिवंक एकदम आगवड. आनी कोणाक बोगसणें दिवंक एकदम आगवड? आमच्याच मोगाच्याक आमकां बोगसूंक जायना. जरी तर एक भाव एक भयण आमची घरची आमकां कितेंय वायट करीत, वो म्हजो इश्ट चोडा मोगाचो वायट करीत, आमच्या काळजान त्या मनशाचो राग शिजता. आनीक जेन्ना आमी बोगसणें दिनात तेन्ना आमच्या जिवितान ओदीक कोडसाण वाडत आसता. आनी देवाचें उतर आज आमकां उगडास करता. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सव्या आसतात. म्हणटच जे मनशाक राग येता आनी क्रोध म्हणजे हांव तुजो रिवेंज घेतलो अशें हांव म्हणटा जाल्यार म्हज्या जिवितान पातो वो हांव पातकी अशें देवाचें उतर सांगता. सूद घेता ताचो सर्वेस्पोर सूद घेतलो कित्याक ताच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. ताणें म्हजे सवी अशें केलां आनीक हांव तें गुंतून दवरतां. जरी तर अशें म्हजें जिवीत जाल्यार खऱ्यांनीच म्हजेय जिवितान ज्यो चुकी हांव आदारतां तें देवूय आमचे विशीं तो गुंतून दवरतलो. तुका वायट करतल्यार तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बक्षतली. मोगाच्या भयणी भावनो, देवान आमकां इनाम दवरला. कित्याक देवाक खबर आसा बोगसणें दिवप न्हू म्हटल्यार आमी आमकांच वायट करता. आनी हे खातीर आयचें हें देवाचें उतर आमकां म्हणटा, तुजेर पेल्याक तूं बोगोस
आनी तुजे मागणी करताय तेन्ना तुजी पातकां मुगसोतली. म्हणटूच जेन्ना हांव म्हज्या पेल्याक बक्षितां बोगसणे दिता, म्हजें वायट देव बक्षिता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत हेंच आमी पळयता. पेद्रू जेजू लागीं विचारता, सायबा कितले फावट म्हूण हांवें बक्षणे दिवचे? 7 फावटी. आनी पेद्रू 7 हो आंकडो कित्याक वापरता काय? कित्याक जुदेवा मदें 7 हो आंकडो हो नंबर एक परफेक्ट आंकडो. आनी जेजू पेद्रू म्हणटा, पेद्रू सांगूंक सोदता, घडी खुशालकायेन पेद्रून विचारलें 7 फावटी म्हळ्यार परफेक्शन काय? आनी हेच खातीर पेद्रूक बरें उतर मेवतलें जेजू म्हणटलो म्हूण जाय म्हळें पेद्रून विचारलें 7 फावटी लेगून हांवें बक्षुचो म्हजेर चूक केल्ल्याक. पूण जेजू ताका म्हणना, वय तूं सारको आसाय. पूण जेजू ताका म्हणटा 7 फावटी न्हय, पूण 70 फावटी 7. मोगाच्या भयणी भावनो, हो आंकडो आमच्यान म्हणूंक जायना. म्हणजे वणांतलो कोण आंकडो. जेजू सांगूंक सोदता कितें काय? जेजू सांगूंक सोदता, तुजेर चूक करतल्याक तूं माप मेजिनासतना. म्हणजे काल तुका हांवें बक्षणें दिल्लें, पयर दिल्लें, गेल्या वर्सा दिल्लें, कितलीं 100 वर्सां तुका हांव बक्षणें दीत आयलां अशें हांवें म्हणचें न्हय. पूण चूक करता तितलेय फावटी तुज्या पेल्याक बक्षणें दी. मोगाच्या भयणी भावनो, उपरांत आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आखरेक हीं उतरां म्हणटा, तुमी जोण एकलो तुमच्या भावा भयणाक काळजांतान बक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बापूय तुमकां बक्षिचो ना. म्हणटच म्हाका जरी तर देवाचें बक्षणें जाय जाल्यार हांवें काळजांतान बक्षणें दिवचें. जशें हांव सुरवेक म्हणटालो, म्हाका उलोवंक सोंपें, पूण म्हज्या जिवितांत तें वेव्हारांत घालूंक एकदम आगोड. आनीक जेजूची शिकवण म्हटल्यार एक आव्हानाची शिकवण, चॅलेंज. आनी हेंच आव्हान आमकां आपणावंक जेजू आपयता. आमचेर आड चूक करतल्यांक एकूच फावटी न्हय, पूण 70 फावटी 7. म्हणजे माप मेजिनासतना बगसूंक. आनी इतलेंच न्हय, काळजांतान बगसूंक. म्हणजे न्हय हांव तुका बक्षिता हें वयले वयर, पूण काळजांतल्यान जें कितें काळजान म्हज्या शिस्ता तें काडूंक देवाचें आमकां जोण एकल्याक आपोवणें. आनी जेन्ना हांव बक्षणें दितां तेन्ना म्हजी मागणी देवा सरशीं स्वर्गार पावता. आनी म्हाकाय देव बक्षिता. म्हजीं उतरां न्हय, पूण देवाचीं उतरां. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमकां देवा लागीं कितें मागची गरज आसा? देव आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? बक्षणें दिवप म्हटल्यार एक सोंपें न्हय, पूण एक आव्हान. आमी ओळखून घेवया, आमी मानून घेवया. बक्षणें दिवप म्हटल्यार बेश्टेच जावचें ना, पूण इट्स अ बीग चॅलेंज. आनी हें आव्हान आमी मानून घेवची गरज आसा. आनी जरी तर हांव बक्षणें दितां, देव म्हाका कितें दिता काय? पयली सुवातेर म्हज्याच काळजान शांती मेळटा, म्हाकाच पेखोवणी मेळटा. आनी हे पेखोवणींतल्यान म्हाका खुशालकाय मेळटा. आनी देवूय म्हज्या जिवितांत हांवें कितें वायट आदारलां तें म्हाका बक्षिता. जसो हांव उदार जाता तसोच म्हजो देव बापूय उदार जाता. हें आमी मनांत दवरुया. तिसरी सुवातेर बक्षणें दिवंक म्हजे लागीं जावचें ना, पूण देवाची कृपेची म्हाका गरज आसा. सायबा म्हजे लागीं जायना, पूण तुजी कृपा म्हाका जाय. हे खातीर आमी मागुया. परतून परतून आमी मागची गरज. कितलींच भाव भयणां सांगतात, फादर हे म्हज्या इश्टाक, हे म्हज्या भावाक, हे म्हज्या घोवाक, हे म्हजे सासूमांयक म्हजे लागीं बगसूंक जायना. तरी पूण आमी कितें करुया? आमी मागुया, सायबा तुजी कृपा म्हाका दी. म्हजे वस्तूंगी जायना, पूण तुजे कृपेन हांव ह्या त्या मनशाक बक्षणें दिवंक सोदता आनी दिता. हेंच आमकां ह्या आयच्या मिसा भेटेन जण एकल्याक हीच कृपा मागुया. अशें जावं.
सत्मानता देवाक सर पदवीदार बाबा स्वर्गात पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरमी संभोवलो आंकवार मारी तान जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिबिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयतान जिव्यान मेल्ल्यांची मुसुबी करून येतलो सत्मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकाचे बक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवी दानातेरेच्या वेळार गायन घेवया C22. म्हज्या भयणी भावांनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानले सर्वेस्परा आमच्या मोगाड बापा दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आज आमी जणेकल्यान तुज्या मानान केल्ली भेटोवणी समेस्ताचे सरवणीक उपकारोशी कर हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया हय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्व दाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सुर्गीचीं देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच बरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वालोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करा बाबडताचो गुट परगटुया सोम्या जेजू आमी हो उडो खाता आनी एका शीतलें पियेता तितलेय पावटी तूं वैभवान येसर
आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून बेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून तुका आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पोदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्याक पडोवंक दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोगोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्तांत हांवें तुज्या दोरदूतांक कडेन तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत दिन वाचता तुका जेजू. ह्या आसण्या वरवीं दुसऱ्यांक बोगसणें दिवंक तूं म्हाका कुरपा दिताय. हे तुजे कुरपे खातीर वाखाणटा तुका जेजू. असली कुरपा आमचे पोरजेकूय दी. हे वेळार आमचे पोरजेक आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन करून तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू तांकां बगूं दी.
आनीक बोगसणेचे संदेशकार जावंक आमकां जण एकल्याक पाठय. आर्ग तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या ओतम्यान तशें कुडींत आमी भोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय बगर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया. तुजे चडशी आयल्या दुनिया दयेन आमची गरज भागय. तूच आमचो धनी, आमची गरज वळखताय आनी आमची गरज भागयताय आनी आमचे काळीज म्हूण जेजू तूं जाणाय. हेच तुजें धनीपण ओळखून घेवन आमी तुका नमस्कार करता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. खेरीतपणी बोगसणेचे संदेशकार जावन बोगसणे दितेली मनशां जावन जेजू तूं आमकां आपयताय. माप मेजी नासतना बोगसणे, काळ पडे नासतना बोगसणे, वेळ पडे नासतना बोगसणे. जशें आमी बक्षिता दुसऱ्यांक तशेंच जेजू तुजेंय बोगसणे आमचे वयर देंवता हें तुवें आमकां आश्वासन दिलाय. ह्या तुज्या बोगसण्या खातीर जेजू तुका आमी वाखाणटा. आयच्या दिसा सोबार देणी तुवें आमकां दिल्यात. ह्या सगळ्या देण्या पासून तुका वाखाणटा.
आयच्या दिसा सोबार जाणांक तुवें जिविताचें देणें दिलाय. ह्याय आमच्या भावा भयणां पासून तुका वाखाणटा. मिया आनी जोय फेर्नांडीस ह्याय तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल, जी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतात. आयच्या दिसा जोण एकलो जे आपले वाडदीस मनयतात, हेर दीस मनयतात, तांचेरूय तुजी नदर घाल जेजू. हे वेळार जेजू बरी भलायकी मागता. जोखी आंध्रात हे वेळार आमी उगडास करुया, जाणी आपल्या खातीर मागूंक लायला. वेगवेगळे प्रश्न, वेगवेगळी पिडा जेजू. हे वेळार आमी जेजूच्या पांयासर शिंवारुया. जेजू मोगाळा, हे वेळार उबारता तुका आख्खी आमची वर्देची पोवीस सभा. वेगवेगळे पिडेन वळवळटली, कोविड-19 हे पिडेन वळवळटली भाव भयणां, तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. उबारता तुका आमचो भारत देश, आमचें गोंय, ब्राझील, रशिया, अमेरिका, कॅनडा, फ्रांस, UK, इटालिया, स्पेन, आफ्रिका, मोझांबीक, गाल्फ. बापा आमच्या मोगाडा, आमचें जिवीत तुज्याच हातान घालता हांव. आनीक तूंच आमकां सरवण दितलोय, तूंच आमकां सोडयतलोय. ह्या पिडेंतली आमी तुजेर पाती येता. दर एका पिडेस्ताक जेजू ह्या वेळार तुज्या हातान उबारता. तांच्या कुटुंबाक, तांची सेवा करतल्यांक तुजें बोड दी, तुजी सुरक्षा दी जेजू. तूंच आमचो मोगाचो बाप, तुज्याच हातान सगळें घालता जेजू. बापा जेजू लागीं, बापा लागीं मागुया. अदीक करून ह्या पिडेस्तां पासत आमची मागणी उबारुया. आमच्योय गरजो जेजूक सांगुया. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आखे रचनेचो तूं प्रेमीत मोग करताय.
संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतले पासत आमची तुका मागणी वारता ती खोनवाडायन आयकून घे. यावचीच सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवन हे पिडेक लागून दोगतल्यांक इलाज, तांकां मोनाची शांती, तांच्या कुटुंबाक राख आनी तांकांय मोनाची शांती दी. तांचो इलाज करतल्यांक दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक, तांच्या कुटुंबाकूय सुरक्षीत सांबाळ जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात, बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात. असलेंय सगळें दोयाड काळ जावं पूर्ण कर आनी जीं दोया दाखयतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता आमच्या घरांनी रावून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून, मागणी करून हें आमकां वळखूंक तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.